भारतीय जनता पार्टीचा Vijay Fernandez statement was misquoted by the people. How do you look at it? पहिले कितें तरी उलोवप घटनेचेर एगेन्स्ट उलोवप मागीर सांगप मिसकोट केला तो ते मिसकोटच जाल्ले आसा कसले स्टेटमेंट दिता तेकाच खबर ना ते मागीर तूं जाणा मिसकोट सगळ्यांक आवडटा ते पिकल म्हणजे तो पिकलच दिवपाक ट्राय करता जेवण दिवपाक ट्राय करना बाब मोदीन आमकां कितें सांगला आय हॅव सर्वड लास्ट 10 years द डेव्हलपमेंट आय हॅव डन विकास केला ओली आय हॅव सर्वड यू स्टार्टर्स जेवण येवपाचें आसा पुढचे बदल इतलो हाडपाचो आसा आख्खो देशाचो खूब आनी खूब विकास करून तो दाखोवपाचो आसा दॅट इज द मिनींग ऑफ द फूल मील समथिंग फॉर एव्हरीवन महिला आसूं दी युवा आसूं दी सिनियर सिटीजन आसूं दी बाकी नागरीक आसूं दी हें तो करून दाखोवपाचो आसा बेट्यांचोच न्हू लोकांचो भुरगो आवाज एकूच आवाज की दोन्ही सीट उत्तर आणि खास करून आमची दक्षिण गोंय आमी व्हडल्या मार्जिनान फार मुखार आसा सारखे मुखार आहा आनी सगळ्यान व्हडल्या मार्जिनान 50-60 हजार वोटान आमी जिखतले आज आमी ही रॅली दवरला फाल्यां आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी आमचेच वाठारान येता मुर्मुगांव तालुका सांकवाडे ऑपोजिट बिर्ला टेम्पल कितें दाखयता तेजो मोग गोंयचे खातीर की तेका गोंयान प्रवास करपाकूच जाय आनी तो प्रवास करताना आमचे भाग्य जावन आसा मुर्मुगांव येता म्हणून हे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळून उणेंत उणें 25,000 लोक थिंगा आसतले आनी आमी 50-60 लोक आख्खे गोंयसून तेजे सभेक येतले हे दाखोवन दिता तेका सपोर्ट आहा तो विश्वगुरू जाला तो देशाचो व्हडलो नेतो जाला तो तेका सगळे लोक कशे कनेक्ट आहा ते ना जातीचेर ना कातीचेर कांयच डिव्हिजन ना तो हांव मागता आख्खे गोंयचे लोकांकडे हे चित्र पळया पयलेच फावटी बाब मोदी सारखे लिडरा कडेन कनेक्ट जावपाक जोडून घेवपाक गोंयचे खातीर कितें तरी बरें करपाक लोकां खातीर कितें बरें करपाक एक व्हडल्यांतली व्हडली संदी जावन आसा दाबोळीचे आमदार तांच्या मतदारसंघात दाबोळी हांगासर असंख्य कार्यकर्ते त्यांच्या बरोबर सगळ्या लोकांच्या घरा काल तांच्यांनी निमंत्रण दिल्लें आसा पण आज आमदाराच्या उपस्थितीत ते सगळे जाण वांगडा ह्या दिवाड्याच्या वाठारा भितर सगळ्यांक नमस्कार करत ते फुडें वचत आसात कारण फाल्यां आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांची जाहीर सभा आसा पयल्या वेळाचेर पंतप्रधान जातकच कुठ्ठाळे आपल्या मुरगांव तालुक्या भितर सांकवाळ ऑपोजिट बिर्ला टेम्पल सांजचे 5 वरांचेर आणि सबंद मुरगांव तालुक्यात जशें आतां आमच्या मंत्र्यान सांगलें मॅक्झिमम संख्येन तालुक्यांत येवपाचें आसा आनी दाबोळीच्यान सुद्दां त्याच मोठ्या संख्येन हे सगळे जाण लोक बसवाचे आसात तांचें निमंत्रण दिवपाक आमदार आनी सगळे कार्यकर्ते मोठ्या संख्येन आज ह्या वाड्यार फिरतात काल पयर पासून 2 दीस पयलीं तांच्यांनी घराघरान वचून निमंत्रण दिल्लें आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ज्या तरेचो माहोल हांगा जर पळयलो आसा म्हणजे आतां आमी संतोशी माता देवळा कडेन पावले त्या देवस्थानात आतां फटाके वाजोवन तांचें स्वागत केल्लें आसा आनी त्यामुळे लोकां मदीं उत्साह आसा कार्यकर्त्यां मदीं उत्साह आसा आनी त्यामुळे तांकां ह्या मतदारसंघांतल्यान तांच्यांनी सांगिल्लें आसा 7,000+ लोक हे ह्या मतदारसंघांतल्यानूच वचपाचे आसात ताचो हे माहोल जर पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता ते 100% खात्री आसा की बऱ्या तरेच्या फाल्यांच्या रॅली भितर भरपूर लोक तातूंत सहभागी जातात हांवें त्यात सांगलो जो उत्साह तांच्यांनी आतां जे उलोवन दाखयलें लोकां मदीं उत्साह आसा आनी त्यामुळे उत्साहाचें प्रतीक आसा लोक ते सुरवातेक 100 सुरवात जाता आतां रॅली सोंपता म्हणल्यार कारण एक 1000 कार्यकर्ते लोक हांगासरल्या स्वखुशीन भायर सरतले तो एक उत्साह लोकां मदीं दाखयता कारण लोकसभेची निवडणूक पण जशी निवडणूक आमी विधानसभेक जो उत्साह आसा तशा पद्दतीचो उत्साह हांगा पळयता आनी ताचोच परिणाम म्हणून
पर्सेंटेज ऑफ वोटिंग हायेस्ट जातली आणि मॅक्झिमम पर्सेंटेज ऑफ वोटिंग या मतदारसंघात जातली. कितें सांगू शकता? म्हाका दिसता आमचे जे 22 नंबरातले 4 पार्ट येता हितून 2, 3, 4, 5 हितून आमी 2000च्या वयर तरी मार्जिन 2000 वयर संख्येन वोट घेतले आणि दाखयतले की आमी सगळे भारतीय जनता पक्षाचे आसा आणि भारतीय जनता पक्षाच्या फाटल्यान आसा आणि पक्षाच्या फाटल्यान रावतले म्हणून. आणि आमी हे दाखोवंक सोदता आमच्या मोहीम बिजन सराक, सीएमांक, तशेंच आमचे जे प्रेसिडेंट आसा तानावडे साहेब तांकां दाखोवंक सोदता की न्यू वाड्यार सगळो आसा जो सगळो जो आसा फ्लो आसा तो भारतीय जनताकूच पडटलो आणि मोठ्या संख्येन हांगसर वोट जे आसा ते भारतीय जनता पक्षाच्या कॅन्डिडेट मेळटले. पल्ली देवपेक आमचे खास करून आमी 60,000 मार्जिन दवरले आसा ते बी आमी क्रॉस करूं शकतात जे जर आमी वोट पडलेले. सो हांव सगळ्यांक विनंती करता निवाड्याच्या नागरिकां कडेन तेंच्यांनी वोट करचे, बहुसंख्येन वोट करचे आणि भारतीय जनता पक्षाची उमेद आसा ताका जरूर विजय करचे म्हणून.